आयज आमी हांगा अस्नोड्या पारार उबे आसा। आयज सरकारान जे लॉकडावन डिक्लेअर केला 3 दीस। आयज खरेंच ह्या गोंयच्या सरकारान अख्ख्या लोकांक आयज सांगलें आनी आयज आमकांय कळ्ळें की कोरोना व्हायरस आहा पळय तो रातचो स्प्रेड जाता म्हण आयज ह्या सरकारा कडल्यान आमकां सगळ्या जगाक कळ्ळें आनी आमकांय कळ्ळें गोंयकारांक। आयज जनता कर्फ्यू हो सांजचो लायला रातचो। आयज 3 दीस लॉकडावन म्हणून सांगला, पण आयज लॉकडावनान सकाळच्यान हांगाच्यान डिचोले तालुक्यात आमच्या मायनिंगे भरमसाट सकाळच्यान मायनिंगेचे ट्रक चालू जाल्या। अख्खो रोड पळयता जाल्यार सगळो तांबडो रोड जाला। हांगा तुमी हांगा पुलार पळयल्या, हांगा पारार पुलार आसा आमी। हांगा गाडये परिस्थिती पळय पुलाची कितें जाल्या ती। म्हणजे आयज ह्या सरकाराक एसेन्शियल गुड्स कितें खंयचे कितें चालू आसपाचें हें म्हाका दिसता आमकां अजून कळोंक ना। आयज लॉकडावन हेचो अर्थ कितें? लॉकडावन कित्या खातीर? एक कोरोना व्हायरस अख्ख्या गोंयान स्प्रेड जाला आनी कित्याक लागून स्प्रेड जाला? ह्या सरकाराच्या धोरणामुळेच आयज गोंयान सगळ्या गांवांनी कोरोना व्हायरस पावला। आनी अशें आसतना हे फक्त जे लॉकडावन आसा हे आमकां गोंयकारांक दोळ्यान धूळ घालपाक हे केल्लें आसा। हे खरें म्हणजे आयज एक क्वेश्चन मार्क गोंयकारांनी सगळ्यांनी विचार करपाचो। हे 3 दीस हेंच्यांनी जे बंद केला ते लोकां खातीर केला, कोरोना खातीर केला? हेचेर मातसो विचार करा। हे कोरोना खातीर करूंक ना आनी आमकां लोकां खातीरूय करूंक ना। हेंचो कितें तरी हेंचो स्वार्थ आसा भितर। आयज खंय तरी हे मायनिंगे चालू हाडून थंय तरी स्टॉक करपाचो एक कितें तरी हेतू आसा। ते सरकारान हेचेर प्रत्येक गोंयकाराक हेचेर सांगपाची गरज आसा। आनी सरकाराकय आमी विचारता, तुमी जर लॉकडावन म्हणटा, आयज जे ट्रक चलयणारे लोक आहात ते कोण आहा? गोंयकार आसा, तेंची फॅमिली ना, तेंकां कोरोनाचो धोको ना? आयज तुमी जे चालू दवरल्या ट्रान्सपोर्ट तेंकां धोको ना? म्हणजे हे फक्त हे दाखोवपाक केलां ह्या सरकारान। हे आयज गोंयच्या लोकांक स्पश्ट जालें। आनी हो सरकार गोंयच्या लोकांचो न्हू, हो सरकार त्यांच्या स्वार्थापोटी हो सरकार हेंच्यांनी केल्लो आसा। आनी हो सरकार फक्त तेंच्या खातीर, गोंयच्या जनतेक, गोंयच्या भलायकेक, गोंयच्या लोकांच्या आरोग्याचेर ह्या सरकाराक विचार करपाक सद्या टायम ना। प्रत्येक फावटी आमी आयकलो सरकाराचो स्टेटमेंट भिवपाची गरज ना, पण आयज ह्या सरकार आयज खंय तरी आयज हेंकां जर भिवपाची गरज ना जाल्यार सरकारान 1 दिसाची सेशन कित्याक दवरलें हें हांव सरकाराक विचारूंक सोदतां। आनी आयज जे तुमी कोरोना स्प्रेड जाता म्हूण 3 दीस लॉकडावन जे लोकांच्या दोळ्यांची धूळ घातल्या पळय ते आमी विचारूंक सोदता। बाबा जर आयज लॉकडावन आहा जाल्यार हें तुमी कितें चलयलां? म्हणजे हेचो अर्थ स्पश्ट आसा। सरकार गोंयचें सरकार हे लोकां खातीर ना, आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर ना। आनी गोंयच्या लोकांक एक विनंती करता, आयज प्रत्येक गोंयकारान जागपाची गरज आहा, प्रत्येक गोंयकारान उलोवपाची गरज आहा। कित्याक आयज आमी उलयना, आयज आमी फुडें येयना म्हणून हेंची मनमानी कारभार हे चल्लेलो आसा। आयज प्रत्येक गोंयकारान आपल्या भुरगीं बाळांची आपली स्वताची काळजी घेवपाची गरज आसा। कित्याक ह्या सरकारान दाखोवन दिल्लें आसा आयज हें कितें चल्लां पळय की हेंकां आमची गरज ना आनी आमच्या हेल्थाचें हेंकां पडलेलें ना, गोंयच्या जनतेचें हेंकां कांयच पडलेलें आनी गोंयचेंय पडलेलें हेंकां फक्त आपलें पडलेलें आहा। हें हेंच्यांनी आज स्पश्ट करून दिलें। आनी हांव हात जोडून गोंयच्या जनते कडेन मागता, स्टे होम, स्टे सेफ। सगळ्यांनी घरांत राव, आपल्या भुरग्यांक सांबाळा। कित्याक हे सरकार आमकां कितेंच हेल्प करपाचें ना आनी गोंया खातीर हे सरकाराचो जे कितें आतां निर्णय हेंच्यांनी घेतल्या आनी चालू आसा हे गोंयच्या हिताचो एकय निर्णय आयज पर्यंत हेंच्यांनी घेवंक ना। आनी हे आमकां फोंडान मारतले गोंयकारांक। आनी हे जे स्प्रेड जाला सगळें हेंकां लागून जाला। गोंयांत जर ह्या सरकाराक खरेंच गरज आसा, ह्या गोंयच्या लोकां बद्दल हेंकां जर काळजी आसा जाल्यार ह्या सरकारान मिनिमम 8 दीस तरी लॉकडावन करून हेचेर फिरविचार जावपा जाय। कित्याक जेन्ना 8 दीस तुमी लॉकडावन करता तेन्नाच एक कितें सिच्युएशन आसा हे लोकांकूय कळटलें आनी हेचेर खंय तरी नियंत्रण रावतलें। पण हे जे तुमी नाटक केलां पळय, नाटकीय रित्या हे जे 3 दीस लॉकडावन दाखयल्या हे लोकांक, अख्ख्या गोंयच्या लोकांक कळयल्यान आनी गोंयच्या लोकांक हें आव्हान करता आनी विनंती करता, आयज प्रत्येक गोंयकार उलया, एक मिनीट व्हिडिओ काडून फेसबुकार घाला
ह्या सरकाराक जर आयज आमी जागेतले जाल्यार प्रत्येकान घरांतल्यान उलोवपाची आयज गरज आसा आनी विनंती करता प्रत्येक जाण उलया, कित्याक आयज आमी उलयना म्हणून ही परिस्थिती येयल्ली आसा. प्रत्येक जाण उलोवपाचें आनी आपली जी सेफ्टी आसा हे आपूण प्रत्येकान सांबाळपाचें, कित्याक सरकार कांयच करपाची ना. देव बरें करूं.